आमकां नाका आमकां नाका लोला प्रोजेक्ट आमकां नाका आमची शेतां आमकां जाय आमचे दोंगर आमकां जाय आमच्यो नदी आमकां जाय आमचे गोंय आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय आमचो गांव आमकां जाय देवान दिलां आमकां सोयम दिलां सगलें तें आमी सांबाळूंक जाय कालूच हांव एके वस्तुरीक उलयतालो तो म्हणटालो पयलो गांव मागीर हांव आनी हे लोक तर हिंगा हे चडवड करतात इतले दीस 141 दीस की तांकां हांव न्हय पयलें तेंकां गांव पयलो त्या गांवा खातीर ते आसात आपणा खातीर ना ते गांव तर आसा हांव आसा जेन्ना हांव तर पयलो जाता आनी गांव दुसरो गांव पाड पडटलो आयज असलेंच जालां शें आमच्या सरकाराचें बीन हांव पयलो जालां गांव मागीर गोंयाक मागीर भुमी मागीर आपणाचें पडयता अशें दिसता वयता थंयसर हें न्हय सांगा घरापुरा वयता थंयसर आनी लोकांक आयकनात लोकांचें फकत तें वोटींग घेतना ते लोक जाय तांकां पूण मागीर लोकांचें मत आनी ना लोकांक आयकोवप ना ग्रामसभा जाता पंचायत आसा तेचे बरी पंचायतीन जायते डिसिजन घेतले पूण कसलो फायदो वयर सान सगळें आलयतात पंचांक सुद्दां आलयतात म्हणटच लोकांक आयकना म्हाका ही आमची लोकशाही दिसना अशी लोकशाही दिसना ही जुलूमशाही दिसता आपल्यापणाची आपणाक जाय तशें आमकां तुमी आतां सरकार आहा तुमच्या हातान आसा हें पयस करून लोकांक तुमकां वेचून काडल्या लोकांन काडल्या म्हणटच लोकांक तुमी इलेक्शन येता तेन्ना म्हणटात आमी तुमच्या खातीर वावुरतले तुमच्या गांवा खातीर वावुरतले उदरगत करतले वय उदरगत जाय पूण तुमकां जाय तशें न्हय लोकांक कितें हे गांवचो लोक सादो लोक गोश्टी लोक हो गांव देवान तांकां दिला हो गांव आनी पुर्वजांनी सांबाळला तो आनी जायतीं मंदिरां बीन आसात जायती भक्ती जाता हांगा आनी हे लोकांक कितें जाय ते विचारिना सरकार कांय विचारना आपणाचे सगळे प्लॅन घालतात म्हणटच न्हय सांगा आमी केळशी दिसांनी आयल्या केळशे तसले जायते प्रस्न चलता कालूच हांव सांगतालो आयज सांगतालो तांकां त्यो वेडो बीन आसात त्यो सँड ड्युन्स आसात त्यो न्हू सँड ड्युन्साचेर ते बेड ते दर्याची बेड ती न्हिदपाची सुवात तांकां दर्याक वेडो पूण मनीस आपूण न्हिदोंक सोदता थिंगा आपूण घरां बांदूंक सोदता थिंगा तांची बेड आपणाची बेड थंय घालता आनी दीस इज युअर डिस्ट्रॉयींग द नेचर मदर अर्थ आमी सांबाळूंक जाय जावं उदक जावं वारे हें सगळें सांबाळ गांव काय बरो रचलेलो पूण असले प्रोजेक्ट येवन न्हू हो गांव काबार जाता जे विलेज म्हणटा ते सगळ्यांक टायटल वयतले हांव मागता सरकारा हें आयकून हे लोक बडे कितले दीस बेश्टी हांव न्हू कितले दीस 140 दीस पकडना न्हय ती थोड्यो बायलो आसा तांचे दिसवाड्याक कामाक वचपी ती थोडे ते दादले आसा थोडे तांकां काम आसा दुसरें काम आसा पूण हें इतलें वायट कोणें हाडलें आमच्याच लोकांनी हें वायट कोणें पयस करूं येता आमच्या लोकांनी पयस करूं येता जे कोण आसा ते जुटीर पूण ते करिना तरी हांव मागता आयकूं 141 डेजान कितले दीस फुडें वयतले ते चुरचुरे तरी करात म्हाका दूख दिसता इतले लोक इतले दीस बावडी आसात ते पावस वचून पडलो म्हाका दिसलें ती बंद पडना पडोंक ना तांकां एक आसा ते आमी फुडें वयतलेच म्हणून म्हाकाय तेंची उर्बा बरें दिसता हे खातीर तरणाट्याकूय दाखोवंक आयला हांव कशे भशेन लोक झुजता आपणा खातीर न्हय आपल्या गांवा खातीर पयलो गांव मागीर हांव कसलें सरकाराचें धरण जावचें म्हूण मागता आमकां नाका लोदा प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणया आमकां नाका लोला प्रोजेक्ट आमकां नाका आमकां नाका लोला प्रोजेक्ट आमकां नाका